Ra
सर्वेस्पोरा आमच्या मोगाळ रचणारा, काकुळदारा आमच्या मोगाळ पोसणारा, नीतीदारा आमच्या वडमोन सुदारा, बलिदान मानून घे देण्या दातारा. सर्वेस्पोरा आमच्या मोगाळ रचणारा, काकुळदारा आमच्या मोगाळ पोसणारा, नीतीदारा आमच्या वडमोन सुदारा, बलिदान मानून घे देण्या दातारा. उतर तुझे ऐकूंक आमी आयल्या, जिणिताचेर बांदूंक आमी जमल्या. प्रेरीत जाव तुझे ताव शिक्षाकत विकली साव, मागताव तुझे बेसाव. प्रेरीत जाव तुझे ताव शिक्षाकत विकली साव, मागताव तुझे बेसाव. सर्वेस्पोरा आमच्या मोगाळ रचणारा, काकुळदारा आमच्या मोगाळ पोसणारा, नीतीदारा आमच्या वडमोन सुदारा, बलिदान मानून घे देण्या दातारा. मोगाळ भावा भयणीनो, आज आमी सद्या काळाचो 33व आयताराचे लितुर्जी आचरण करता. संगतास देवादेन सेलेस्तीन डिसोजा तिच्या मरणाची रीती आमी संभ्रमता आनी ह्या कार्याक सबार जण एसवेडी मेळाचे याजक हांगासर आयल्यात. तशेंच तिचो पूत फादर विशाल आज इमिसाचें बलिदान भेटयतलो. ह्या सर्व याजकांक आनी तुमकां स्मेस्तांक ह्या मिसाक आमी स्वागत म्हणटा. संगतास ह्या मिसा वेळार आमी मागता लिडिया डिसोजा तिच्या आत्म्या खातीर, तशेंच देवादेन सेलेस्तीन डिसोजा तिच्या आत्म्या खातीर. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या समय जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवय आसो. मोगाच्यानो सोम्याच्या पुनर्जिवंतपणाच्या दिसा आमी एक कुटुंब जावन ताका मेळूंक हांगासर जमल्या आनी वर्साच्या निमाण आयतार आमी आसून ताणें सगळ्या वर्सां केल्ल्या उपकारांक अर्गां दिवंक आमी जमल्या. आयची देवस्तुती जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आयती रावोंक आनी ताका भेटोवंक आमकां उलो दिता. देखून हर एक दीस ताका मानूनशी जिणी जिवंक आमकां गरज आसची कृपा ह्या वेळार आमी मिसा वेळार आमी मागोवन घेवया. तशेंच आज आमची भयण तशेंच म्हजी माय सेलेस्तीन डिसोजाच्या मरणाची रीत करूंक आमी हांगासर जमल्या. देव बाप तिची सर्व पातकां भोगसून तिका ताज्या गोपांत आराम धरून तिका सर्गाच्या राजाचें तें अमर जिवीत तिका फावो करून दी म्हूण आमी ह्या मिसा वेळार विशेश तरान मागचें. म्हज्या भाव भयणीनो, ह्या पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां वळखून घेवया. हांव पातकी सर पदवेदारा देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारा सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उसारून वायट करून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत संवकार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करा म्हणून प्रार्थना मागता. सर पदवीदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन.
सोमिया काबूल कर ख्रिस्ता काबूल कर ख्रिस्ता काबूल कर सोमिया काबूल कर सोमिया काबूल कर महिमा देवा महिमा देवा महिमा देवा उत्सर्गी आणि शांती ताज्या इष्टा संसारी सर्वेश्वरा देवा सर्गीच्या राया सर्वोद्वेदान देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिन वाजता तुझ्या थोर वैभवापासून आम्ही तुका वाखाणता सोम्या जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुत्रा सोमिया देवा देवाचे श्रेय तू संसाराचे पाप काढताय आमची काकूळ कर तू बापाच्या उजव्यात बसलाय आमचे मागणे मारून घे त्या पवित्र आत्म्या सांगावी देवा बापाचे महिमे जेसू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर आमेन आमेन प्रार्थूया. सर्वेश्वर आमच्या देवा, तू सगळ्या देण्यासो रचणार आणि धनी, तुझे असल्या धन्यांची सेवा करची म्हळ्यार आमचे पूर्ण आणि शाश्वत सुख देखून तुझे भक्तींत आमकां सदां संतोष मेळा सो कर. आमच्या सोम्या तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुझे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आणि राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. पयलें वाचप दानियल प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें वाचप. त्या काळार श्रेष्ठ रक्षक दूत मिंगेल तुझे परजेसो राखणदार उरतलो, राष्ट्रां उरतलीं. त्या काळात हांव येवंक ना तसलो तळमळ्यांचो एक काळ येतलो. पूण तो काळ येताच तुझ्या परजेक म्हणजे जांची नांवां पुस्तकांत बरयल्लीं आसात तांकां सुटका मेळटली. पृथ्वेचे धुळींत न्हिदोन आसात तांची मदलीं जायतीं जाणां उरतलीं. थोडीं ससनाच्या जिविताक आनी थोडीं ससनाच्या लजेक जाणवाय आसली मळबाच्या प्रकाशा परी प्रकाशतलीं. आनी जायत्यांक नितीवंतपणाची वाट शिकयतलीं. तीं ससनाच्या ससनाक नेकेत्रा परी परजळतलीं. देवाचें उतर हें. देवाचे उपकार.
सांभाळ दर तू म्हाका देवा कित्याक तुजेर हांव पातिला सांभाळ दर तू म्हाका देवा कित्याक तुजेर हांव पातिला सर्वेस्परा तुंच मुझे दायज आनी मुझे बेवन पात्र मुझे जिणेचो फुडार आसा तुज्याच हातांत सर्वेस्पराक सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार हांव दवरता तो जर मुझे उजवेशी आसा तर हांव केदींच हालचो ना सांभाळ दर तू म्हाका देवा कित्याक तुजेर हांव पातिला देखून मुझे काळीज उल्हासता आनी म्हजो अथमो दादोसकायेन मारता मुझे कोड लेगून सवस्थकायेन जियेता कित्याक तूं म्हाका पाताळांत सांडचो नाय आनी म्हाका तुज्या विश्वासी भक्ताक कुसाडाय देखूंक दिवचो नाय सांभाळ दर तू म्हाका देवा कित्याक तुजेर हांव पातिला तूं म्हाका जिविताची वाट दाखयतलो तुजे सत्रे मुखार म्हाका मेळटली आनंदाची भरती आनी तुज्या उजव्याक सासणाचे सुख सांभाळ दर तू म्हाका देवा कित्याक तुजेर हांव पातिला सांभाळ दर तू म्हाका देवा कित्याक तुजेर हांव पातिला हेब्रेवांक बरयल्ल्या पत्रांतले वाचप भावा भयणीनो हर एक याजक दिसपडते आपले मणयारपण चलयता आनी परत्यान परत्यान तींच बलिदानां भेटयता तरी ह्या बलिदानांक पाप करची सकतच ना पूण क्रिस्तान सर काळाच्या पातकां खातीर एकच बलिदान भेटयलें आनी तो आतां देवाच्या उजव्या वशेन बसला आनी आपल्या दुस्मानांक देव आपल्या पांयांची मुणी कशी करतलो तें पळोवंक राखता एकच बलिदाना वरवीं पवित्र जाल्यान तांकां ताणें ससनाचे संपूर्ण गायक पावयल्यान पातकाचें बोगसाणें मेळ्ळें जाल्यार पाप करचे खातीर बलिदानां भेटोवची गरज कितें देवाचे उतार हें देवाचे ओडकार मनशा पुता समोर उबी रावंक फावो जायशें तुमी खळनासता मागा आनी जागृत रावा Alleluia. Alleluia.
सर्वेश्वर तुमचे सवे असो. तुमचे सवे असो. वाक्याप्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. जेजू आपल्या शिष्यांक म्हणालो, त्या दिसांनी ते संकश्ट काबार जातास सूर्याक काळबाण पडटले, चंद्र प्रकाश दिवचो ना, मळबार थावन नेकेत्रां सकला पडटली आनी अंतराळाच्यो शक्त्यो लगतल्यो. तवळ व्हडा पदवेन आनी महिमेन कुपांचेर देंवून येतल्या मनशा पुताक समेस्त देखतले. उपरांत तो आपल्या दुतांक धाडटलो आनी संवसाराच्या चराय कुशीन थावन दिगांता थावन दिगांता पर्यंत आपल्या विंचलेल्यांक तो जमो करतलो. अंजुराच्या रुखा थावन हो एक पाठ शिका. ताच्यो खांद्यो मोव जावन कोंबरे फुटूंक जाले म्हणटना गीम लागीं पावलो म्हूण तुमी समजतात. तशेंच ह्यो सर्व संगती घडलेल्यो तुमी पळयतना अंत लागीं पावला, दार वाठारच आसा म्हणून समजून घेया. हांव तुमकां सांगता, हे सर्व घडासर ही संतत अंतरची ना. अंतराळ आनी भुमी सरतली पूण म्हजी उतरां केदेंच सरची नात. तरी पूण तो दीस वा ती घडी केदाळा येतली ते बापाक एकल्याक शिवाय हेर कोणाकच सर्गेच्या दुताक वा पुताक लागून कळीत ना. देवाचे उतर हे. वाखणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त थंय मोगाळ भावा भयणीनो, फाटल्या सबार आयतारा थावन आमी आयकून नियाळ केल्लो विशयी तो जेजून ताच्या शिष्यांक शिकयल्लो. तशेंच आपूण कोण, कित्याक ह्या संवसाराक आयला, आमी हांगासर कितें जावन आसाव, हांगा तावन आमी खंयसर वेताव म्हणलें ताच्या शिकवण्याचो सारांश. जेजू एक शिकोवणदार जावन, एक मेस्त्री जावन ताच्या शिष्यांक तो सर्गीच्या राजा विशांत शिकोवंक लागलो. फाटल्या हर एक आयतारा आमी पळयल्यार थंयसर जावंक पुरो एका आयतारा एका ल्हाना भुरग्याक जेजून मुखार आपोवन म्हळें, जर तुमी ह्या ल्हाना भुरग्या भशेन जायनात तर तुमी सर्गीच्या राजांत रिगचे नात. तांच्या मदें आपूण कोण व्हड कोण ल्हान म्हणलें तर्क चल्ल्या वेळार तो परत्यान तशेंच सांगता. जेबेदेवाचे पूत आपणे एकल्यान उजव्याक एकल्या दाव्याक बसा जय म्हणून आशा उसारल्या वेळार जेजू परत्यान तांकां सांगता, म्हज्या बापाच्या उजव्याक या दाव्याक बसचें ह्या ठरावचो अधिकार म्हाका ना. ते कोणाक मेळला तांकां, पण जर तुमचे मदें कोण वर्तो जावंक शकता वा आशा येता ताणें पेल्याचो साकोर जायचे. अशें सेवेचो मनोभाव उखल धरून जेजू ह्या सभार हो पारिमुखांत तो उलयलो. आनी आज 33वो आयताराची देवस्तुती आनी आज जेजू परत्यान ताच्या शिष्यांक सांगता, ह्या जिविता विशांत न्ही, त्या अनेका जिविता विशांत, सासणीक जिविता विशांत. ह्या संवसारांत आमी हर एकलोय जल्मात जियेता आनी उपरांत मरता. मेल्या उपरांत कितें? हेडोनिस्ट म्हणटा, खा पिये गम्मत मार, फाल्यांचो दीस आसचो ना. ह्या थंयसर अनेक जल्म तुका मेळचो ना, ह्या अनेक थंयसर राज आसचें ना. जर तर तुका हो जल्म दिला,
हांगासर तो संपूर्ण जिये. पूण आमचे धर्म हे आमकां सांगना. आमचे धर्म आमकां म्हणटा, जेजू आमकां शिकयता हे संवसाराचे हे जिवीत तात्कालीक, पूण ते आनीक जिवीत शाश्वत, आनी ते जावन आसा सासणाचे जिवीत. आनी तेच ताच्या शिसांक तो शिकोवंक लागलो. आनी आज आमी पळयता जेजूचे दुसरे येणे. पयले येणे खंडीत जावन आमी ते जाणाव जेजू ह्या संवसारांत जल्माले तेंच येणे. आनी जेजू ह्या संवसारांतल्यान सोडून वेता आसतना, ह्या सर्गार सरता आसतना वेता आसतना ताणें तो गेल्या उपरांत ताच्या देवदूतांनी सांगलें तें, तुमी जे कोणाक वयरच पळोवन रावल्यात पळय, तो हांगासर ना, तो वयर सोडून गेला. पूण आज तुमी पळयल्ल्या बरेच तो एक दीस ह्या परत्यान ह्या संवसाराक येतलो. आनी तेंच जावन आसा जेजूचे दुसरे येणे. आनी ह्या दुसऱ्या येण्या खातीर ह्या संवसारांत आमी तयार करूंक आसा. आज आयचे पयले वाचप दानियेलाच्या पुस्तकांतले. आनी थंयसर दानियल प्रवादी ताणें देखील एक दर्शन ते चित्रण करता. दानियल प्रवादी म्हणटा, त्या व्हडा पोदवेन आनी महिमेन तो मनशा पोत दिश्टीक पडटलो. आनी हे घडीत आमकां संतोष आनी नवें जिवीत आनी नवो भरवोसो हाडून दितले ते खंडीत. दानियल प्रवादी म्हणटा, ह्या संवसारांत जें कितें हांवें सबार पोटी कश्ट भोगता, सबार पोटी अनवरां आनी वेगन हे सर्व सोंसता, पूण हांगासर ते संपूर्ण अंत्य जायना. बगार थंयसर अनेक जिवीत आसा आनी ते संतोषाचे, ते भावार्थाचे आनी ते भरवशाचे जिवीत जावन आसा म्हणून दानियल प्रवादी आमकां आज शिकयता. तशेंच आयच्या वांजेलाच्या वाचपांत परत्यान थंयसर जेजू म्हणटा, हे सर्व जें कितें तुवें हांगासर आशय आसात तें तात्कालीक. जर तर हांगासर तुमी ग्रेस्त आशेतात ती तात्कालीक. जर तर हांगासर तुमी गौरव अपेक्षितात ते तात्कालीक. थंयसर हांगासर तुमी अधिकारा खातीर झगडतात वावुरतात जाल्यार ते तात्कालीक. पूण सक्ता प्रास सड वर्तें जावन आसा तें सासणाचें जिवीत, आनी तें जावन आसा देवाचें राज्य. देखून जेजू थंयसर परत परत तांकां शिकोवन दिता. ह्या संवसारांत नश्वर आसलेल्या वस्तू खातीर पाड जावन ते पाड जावच्या वस्तू खातीर तुमी आशा नाकात वावूर नाकात. भगार सदांच जळते उरचें, सदांच बाळचें तसल्या वस्तू खातीर तुमी वावरा. आनी खंयचें तें तेंच सासणीक जिवीत. देखून जेजू परत्यान त्या सर्गींच्या वैभवा विशयांत तो वर्णोवंक लागलो. आनी तो म्हणटा, तो दीस आमी नेणाव. देखून आत्मीक नितळाय करून आमी सदांच तयार रावची गरज आसा म्हणून आमी कोणूच नेणाव. जेजूय म्हणटा, आपूण आपणाकी ती घडी केदाळ म्हणल्यार नेणाव, पूण बापाक मात्र ती कळीत आसा. देव बाप मात्र ते जाणा. देखून ती घडी केदाळ येता म्हणल्यार आमी नेणाव, पूण तो येतलो ते खंडीत हें सत. मगाळ भावा भयणीनो, तर ही तयाराई भावार्थाची आनी बरवशाची आमच्या जिणेंत आमी कशी आनी केदाळा करची. आमच्या दिसपडट्या जिणेंत आमी तयाराय करूंक जाय. पयलें आमकां येवच्या हर एका कश्टां आनी अनवरां मत घात आनी आकांता वेळार आमी देदेस्पोर जायनासता धैर्यान सोंसणिकायेन सर्व कश्ट फुडो करूंक जाय. दुसरें, आमच्या जिणेंत आमचो भरवोसो आनी पातयेणी केवल सुम्यातें गंजोवच्यांत, ताचेर मात्र विश्वास दवरच्यांत आमी ती करची जाय. तिसरें, ह्या संवसारांत केवल देवाची खुशी, ताचे नेत्र मात्र जैत वन जाता, अनेत जायना, आनी हें आमी सतमानीत जाय. आनी चवथें, आमचो भरवोसो मोग काकुळत नीत आनी अशी जावच्या देवाचेर खसोवन ताची खुशी निरंतर आमच्या चलत्या जिणेंत आमी पाळूं तर तोच आमकां सर्गेच्या राज्याची
कोरपा दितलो. तर मोगाळ भावा भयणीनो, आमच्या जिणेंत सदांच आमी तयाराय करूंक आसा. आनी ती वेळ घडी आमी नेणाव, पूण ती तो खंडीत जावन परत्यान ह्या संवसाराक येतलो. आज देवान दिल्ली आमची भयण सेलेस्तीन ह्या संवसारांत 12 वर्सां 60 आनी 7 वर्सां ती जियेली. आनी ह्या तिच्या जिणे वेळार ती भावार्थान जियेल्ली आसा, भरवशान ती जियेल्ली आसा. आनी 12 फावटी हांगासर ह्या देव तेंपलाक येवन तिणें मीस भेटयल्लें आसा. तिचें एक सोबीत कुटुंब तिणें रचलें आसा. देखूनच त्या कुटुंबांत हांव एक याजक आज उब जाला. आनी फादर विशाल जावन आसा काय एका साक्स देखून ती तिच्या जिणेंत एक भाग्यवंत जिणी, एक बरी जिणी जियेल्या म्हणल्याक दुसरें थंयसर साक्स गरज ना. आनी आज तिच्या खातीर आमी मागोवंक आयल्या, तिका आज अंतीम आदेश मागच्याक आयल्या. तिच्या खातीर परत परत देवा लागीं, देवा तिणें आशिल्लें, तिणें मागिल्लें, तिणें बरवशान सदांच पळयल्लें, फुडें तिणें कितें भोगूं आसा म्हण आशिल्लें तें सदांच तिका फावो कर म्हणून तिच्या खातीर आमी मागया. आमी सबार फावटी अस्कत जावन आसा. आमच्या अस्कत सायबा वरवीं आमी परत परत पडटा, पूण भोवेश सभा आमकां एक विशेष सक्रामेंत दिता. आनी तो सक्रामेंत जावन आसा प्राचिताचो सक्रामेंत. आनी आमी सबार फावटी आमी चिंतता आमी कुमसार जावचें. वर्सांत 4 फावटी फेस्तां येतात, त्या वेळार मात्र जावंक पुरो पास्का फेस्ता संदर्भार, जावं पुरो मोंती फेस्ता संदर्भार, जावंक पुरो थंयसर क्रिस्मसा वेळार ह्या नव्या वर्साक. आनी प्राचिताचो संस्कार मोगाळ भावा भयणीनो 1000 फावटी आमकां पयस तवळ तवळ सांगता आमी तवळ तवळ तो स्विकार करीचे. अखेरच्या घडये म्हणसर आमी राखून रावंक नजो. आनी प्राचित संस्कारा वरवीं आमची पातकां बगसतात मात्र न्ही, देवाची विशेष कृपा ह्या सक्रामेंता वरवीं आमचे थंय वळोन येतात म्हळ्यार आमी समजून घेवचें. तेंचो पवित्र सभा आमकां शिकयता. अशें आसतना तवळ तवळ आमी कुमसार जायचे. सबार फावटी कुमसार जाल्ली ही आमची भयण खंडीत जावन देवान तिचें खत तिच्या पाताक तें धुवन काडलां. एक फावटी आमी एक आयकल्लें आनी पळयल्लें, थंयसर बुद्धाच्या जिणेंत घडल्लें. आनी बुद्धा ताच्या शिश आनंदा म्हणून आनी तेच्या सांगाता एका राणांत तो पैड करून वेतलो. सबार महिला पयस सरतस ताका कठीण पुरासाण जाता आनी ताण लागता. आनी तो म्हणून ताच्या शिश आनंदाक तो म्हणटा, आनंदा वच आनी खंयसर म्हणी इल्लें उदक मेळटा गे पळय. आनी आनंदा वेता आनी थंयसर तो सबार इल्लेशें पयस घेवन वता आसतना तो पळयता थंयसर एक व्हाळ आसलें आनी त्या व्हाळांत उदक आसलें. आनी देखून त्या व्हाळांत हांव उदक काण घेवया म्हणून थंयसर तो वेता. तो म्हणलो तो थंयसर सबार गैरा गोरवां थंयसर त्या व्हाळांतल्या पाशार जावचें आनी तें उदक खदळ जालें. आनी त्या वेळार तें उदक हाडना अशें परत्यान तो पाटी आयलो आनी बुद्धान विचारलें ताका तें उदक हाडलें गे म्हणून. आनी तो म्हणटा ना कितें जालें. आनी तो म्हणटा हांवें तें उदक हाडिचें म्हूण गेल्लो, पूण थंयसर वेता आसतना थंयसर सबार गायरान ताणें पाशार जालें, उदक कादळ जालें, देखून हांव तें हाडूंक ना. थंय वेळार बुद्धा ताका म्हणलो तूं कित्याक वगेस रावलोय नाय. थंयसर आनीक इल्लो वेळ रावलोय जाल्यार तें कदळलेलें उदक नितळ जाता आहलें न्ही. ताचे उपरांत इल्लें उदक थंड येता आसलें न्ही. वय मोगाळ भावा भयणीनो, सबार फावटी आमच्या जिणेंत अशेंच तें कदळटा. आमच्या जिणेंत जावं पूण आमच्या उण्या वरवीं जावं पूण आमी पाताक आदरल्या वरवीं आमचो आत्मो जो कितें म्हणटा हांव तो आत्मो थोड्या फावटी थंयसर पातकाची सावळी पडलेल्या वेळार इल्लोसो दड्ड जाता. आनी अशें आसतना तें नितळ जायच जाल्यार आमी पवित्र सभेन दिल्लो संस्कार स्विकार करीचे आनी आमचो नितळ करीचे. आनी जेजूचें दुसरें येणें प्रत्येक तर आमकां सांगता आमी भावार्थान आनी बरवशान राखून रावचें मात्र न्ही, नितळाय करण आमी थंयसर हे तयाराय करीचे म्हण. तर आज प्रत्येक तरान सद्याकाळच्या 33 आयताराच्या ह्या देवस्तुत्यांत पवित्र सभा आमकां नितळाय करूंक, आमी सदांच नितळ रावूंक, भावार्थान आनी बरवशान सुमयाच्या दुसऱ्या येण्याक तयार रावूंक आनी त्या कात्रेगान मुखार पळोवंक. आनी अशें सुमया ते सदांच आमी ताचे विश्वास सेवक म्हूण दाखोवच्याक प्रत्येक तरान देवाचो आदार आनी कृपा
आमी सवाळारे आमी मागया आमेन. आतां आमी आमचो बाबा तो सारचो सतमंतां देवाक सर्पवेदना बापाक सर्गा आनी प्रथमेच्या असणारा आणि जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुत्राक आमच्या सुम्याक पवित्र आत्म्यावरवीं गर्भी संभावलो आमकां मरियेंतां जल्मालो पावस पिलाता काल ताणें सोंसले ताका क्रुसार जडलो तो मेलो आनी ताका आनीक पिलो तो मेल्ल्या मध्ये देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो सर्गात चडलो सर्पवेदार देव बापाच्या उजव्या बसला थंय तो जिव्यांची आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो सतमंतां पवित्र आत्म्याक कॅथोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पातकांचे बगसाणें कुडीचें जिवंतपण ससनाचें जिवीत आमेन. बावर्ताची प्रार्थना. देव आमच्या मोगाळा बापा लागची कृपा मागूं आमी आतां आमची मागणी ताका भेटोवया. सर पदवीदारा देवा, आमच्या पापा फ्रांसीस, आमच्या गोवळ्या आनी सर याजाकांक आनी धर्मिकांक तुज्या पुताच्या दुसऱ्या येण्याक आयती रावूंक सोमेस लोकांक तयार करीशे कृपा लाभय म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या राष्ट्राच्या राजकारभाऱ्यांचेर तशेंच राष्ट्राच्या सर लोकांचेर तुजी बेसांवां वतून आमचे राष्ट्र शांती समाधानाचे बिडार कर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या फिरगस कुटुंबान तुझे राज येवं आमी सर्वां भाव बांधवपणाच्या स्पिरितान जियेवन तुज्या पुताक पुनर्जीवन क्रिस्ताक साक जावंक फावो कर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या कुटुंबांतल्या पिडेस्त आनी उतार प्रायेन वळवळच्या समेस्तांक तूं तुज्या मोगाच्या आनी दयाळाच्या उतरांनी बुजय आनी तुजेर भरोसो दवरून जियोंक कृपा दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. सर भुरग्यांनी युवक युवतींनी जेजूचे मिसांव समजून ताच्या मिसावाचे बळवंत कांबे जावन तुज्या उत्तापन म्हणे जियोंक आदार लाभय म्हण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. येवकरिस्ताच्या मेजाबावरी हजर जाल्लेल्या आमी सोमेस्तांनी संवसारी जिवीत शाश्वीत न्हय म्हणले ओळखून तुका मानवांची जिणी जियोंक कृपा दी म्हण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आतां आमी आमच्या खासगी इरादे पासत आमी मागचे. सर्गींच्या बापा आमची मागणी दयेन आयक. हे देवस्तुतीचे वरस आमकां आत्मीक फायद्याचें जावन तुवें आमकां दिल्ल्याक ताका आमी दिन वाचतां. तुका आमी दिन वाचतां. तुज्या पुताक भेटूंक आमी करची तयाराय आमकां सशनाच्या सुखाक पावों हे मागणें आमी करता तुज्या पुता जेजूच्या नांवी आमेन. तुझे समोर बापा तुझ्या पायां गळा ओपून दिवच्या आमकां तुका या पवित्र बलिदाना घे बापा घे मुंडो घे बाळ घे आमचो बाळ काडीचा भेटून दिता क्रिस्ता मासा रक्तान बदल म्हूण पोराता घे बापा घे उंडो घे बाळ घे आमचो बाळ काडीचा भेटून दिता क्रिस्ता मासा रक्तान बदल म्हूण पोराता.
आमची सरस्वत काय पिडा शिडा ती दुबळी काय हे कष्ट दूर हर सॅक्रिफिस बापा तुका समर्पिता घे बापा घे मुंडो घे बाय घे आमचो वाव ताणीचा भेटून दिता क्रिस्ता मासा रक्तान बदल म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या आनी अख्खे पवित्र सभेच्या नांवाक सबसपर मानून घेव. मोगाळ बापा तुका आमी भेटयता त्या देण्या वरवीं तुजी करी भक्ती आमच्या काळजांनी वाडों आनी ससनाच्या सुखाक आमी पावूं हें आमी मागता आमच्या सुम्या जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराकय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. पळय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित बापा सर पदवेदार आनी ससनाच्या देवा सर काळी आनी सर थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो ओ कायदो निती सोने आमच्या फायदाचो. पातकी मनशाची दया करून ताणें अवकार मरयेतावन जल्म घेतलो. कुर्साचें मरण सोसून ससनाच्या मरणांतली आमकां सोडयली आनी मरणांतलो पुनर्जीवन जावन ससनाचें जिवीत आमकां दिलें. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या सरदळबार सांगाती तुजे महिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. पवित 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं. सर्गांनी संसार भरला तुज्या वैभवान. उंच सर्गी तुका जय. उंच सर्गी तुका जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. उंच सर्गी तुका जय. उंच सर्गी तुका जय. बापा कोरस तूं पवित तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सुसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासूंक ताणें मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची.
तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रगताची काल्स. नव्या आनी ससणी कराराचें रगत पदकांचें बगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशा पासत तें वारवतलें, हें म्हज्या उडासा करात. बाबर तसो गुट परगटुया. सौम्या जेसू तुझे वरण आम्ही समारंभता, तुझे पुनर्जीवनपण आम्ही परगटता. तुझ्या येण्या सौम्या जेसू आम्ही बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या मातसो मेजता. पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराख्य प्रितुमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेस उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवन बापा, पिटर पावल आमच्या गोवळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गां बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. सरस्परा तुजे साकरणी सेलेस्तीन डिसोजाची काकूळट कर. तिका ह्या संवसारांतली आयच्या दिसा तुवें आपोवन व्हेली, जशी पवित्र स्नाना वरवीं जेजू बराबर ती मेली, तशीच ताच्या बराबर ती पुनर्जीवन जावं. पुन्हा जिवंतपणाचो बरवस्तो दरम्यान ती आमच्या बाबांची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टिगत मेला समेस्तांक तुजे परसर ती मुखार म्हळ्यार पळोवंक फावो कर. अमा समेस्तें दया कर मागता. ओंकार मेरी देवाची मेसंगाती सांज दिसापती भगवन धर्मता आनी सर्व काळी तुका मनमळ्यांत सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगता, त्या जेजूतय पवित्र आत्मेचा एकपणा, सर्वोद्वेदार बापा, सर्वंदनांनी वैभव तुका ससनाचा ससना. आमच्या सोडोंदराची आजना मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थना धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सगळ्याक जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतले आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडोंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोवरशान अत्रेकतल्या आमकां तुजे उदार काकुळटीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भोवरताचेर दिश्ट घाल
आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुमची येताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सवय आसो. तुमचे सवय आसो. माया मोगान एकामेका शांती दियात. देवाचे शिळये संसाराचे पाप काडटले आमची काकुळट कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप काडटले आमची काकुळट कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणा आपयल्यान ती सुभागी. सुम्या तुवें म्हज्या पितऱ्याचें म्हाका फावना पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली. Jésus mogar, Jésus dayar, मुझे तैयों का शेतार. स्वागत तुका काळजान म्हज्या आत्म्याक म्हज्या दिखटा. तुकाच म्हाका ओपून दिताय आत्मी खाण जाताय. जेजू मोगार, जेजू दयार, मुझे तैयों का शेतार. स्वागत तुका काळजान म्हज्या आत्म्याक म्हज्या दिखटा. तुकाच म्हाका ओपून दिताय आत्मी खाण जाताय. सास्तीक जिवीत म्हाका लाबो उर्सार जीव अर्पिलो. अकमान सोसून जीवस अर्पून तुकाच भेटोवन दिलो. तुजे कुशीक त्याग केलोय बापा कुशीक काल जालोय. तुजे कुशीक त्याग केलोय बापा कुशीक काल जालोय. जेजू मोगार, जेजू दयार, मुझे तैयों का शेतार. स्वागत तुका काळजांत म्हज्या आत्म्याक म्हज्या दिखटाय.
तुझ्या येण्यात जोडून घेता निरंतर शांत समाधान तुझ्या येण्यात जोडून घेता निरंतर शांत समाधान. देवा सरशी रावप म्हजें सूख सरेस्पराच्या गोपांत हांवें आसरो सोदून काडलो. प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा, ह्या संस्कारांत आमी जेजूचें मांस रगत घेतलां. हे संस्कारांतलें जेवण आपल्या उडासाक आमी घेवचें म्हूण ताणें फर्मायलां. ह्या पोशणा वरवीं आमच्या काळजांनी प्रिती मोग वाडय म्हूण कालतेपणी तुजे लागीं आमी मागता. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवे आसो. सर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालो. आमेन. वचून येयात, क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे बोड उपकार. आज हांगासर आमच्या विर्गज ओटमांचे सांदो मनेस्तेनस सेलेस्टेनस डिसोजा ती देवादीन जाल्या. ह्या वेळार आमी तिच्या पुताक बाप विशाल डिसोजा एसवेडी आनी तिच्या पतीक आनी भावाक आमी बुजवण पाठयता. आतां श्रद्धांजली पाठयतात. ಅಲ್ಲಿರುವುದು ನಮ್ಮನೆ, ಇಲ್ಲಿಗೆ ಬಂದೆ ಸುಮ್ಮನೆ. ಮೃತ್ಯುವೆಂಬ ಭಯವೇಕೆ ದೇಶಾಂತರ ಕೊಯ್ಯುವ ಮಿತ್ರನಾಥಂ. ಚಿತ್ರ ಹೊಸದಿರ್ಪುದಲ್ಲಿ ಸಾತ್ವಿಕದಿ ಬಾಳ್ದೆವಂಗೆತ್ತಲೇಂ ಭಯವಿಹುದು. ಸತ್ರ ಹೊಸದಿಹುದು ನಡೆ ಮಂಕುತಿಮ್ಮ. ಡೆತ್ ಲೀವ್ಸ್ ಅ ಹಾರ್ಟ್ ಏಕ್, ನೋ ಒನ್ ಕ್ಯಾನ್ ಹೀಲ್. ಲವ್ ಲೀವ್ಸ್ ಅ ಮೆಮೊರಿ, ನೋ ಒನ್ ಕ್ಯಾನ್ ಸ್ಟೀಲ್. बगीन फुललें फुल सोंपता, परमळ प्रसारता. वच वेंतण क्रमेण सुकोन वेता. जळची वात आपणाक करगिता. हेरांक उजवाड दिता आनी शेकीं पालवता. नश्वर संवसारांत व्यक्ती आपली धांव धांवता. जबाबदारी सांबाळटा, हेरांक संतोश हाडटा. आपली जिविता अवधी जावं दी लांब वा मोटवी, हर एकाक आसा सांपणी वा अंत्य. ಮರಣವು ಪ್ರತಿಯೊಬ್ಬರ ಬೆನ್ನ ಹಿಂದೆ ಸುತ್ತುತ್ತಲಿದೆ.
ಅನಾರೋಗ್ಯವು ಅದಕ್ಕೆ ಕಾರಣವಲ್ಲ, ಯೌವನವು ಅದಕ್ಕೆ ಅಡ್ಡಿಯಲ್ಲ. कालच्या दिसा आपल्या मोगाच्यांक विदाय मागून संवसारी जिवीत संपोवन सर्गी शाश्वत निवासाक समकल्ल्या म्हज्या मामयेक अंतीम नामन मागून कुटुंबा तर्फेन श्रद्धांजली अर्पूंक हांगासर हांव उबी आसां. सिलेस्टेन डिसोजा बळकुंजेन जल्मल्ली. केल्मबेटच्या विक्टर डिसोजा संगी लग्न जावन कुवेटान 12 वर्सां आपल्या भुरग्यांक विजय आनी विशाल संगी जियेल्ली. आपल्या भुरग्यांक जबाबदारेन आनी मोगान वागून उंचलें शिकाप दिवन बऱ्या फुडाराक तिणें पावयलां. आपल्या दोगां पुतां मदल्या एकल्याक एसपीडी ओडतान देवाच्या आनी लोकांच्या सेवेक समर्पण दिल्ली एक मैपासी आवय तूं. फादर विशाल आफ्रिकाच्या मडागास्कर द्वीपान सेवा दिवन आसा. ताणें आपल्या आवयची आस्पत्रेंत आसतना वर्त्या मोगान सेवा केल्या. विजय आपली पतीन आनी भुरग्यां संगी कॅनडांत वस्ती करता. ताणें गांवाक येवन आवयची आशा पूर्ण केल्या. ती एक भोव सादी मैपासी क्रियाळ आनी कश्टी स्त्री. तिच्या कुटुंबाक एक आदर्श. तिणें मोग वांटला, सेवा दिल्या. देवातें तिका असीम आनी दृढ पातयणी आसली. 7 वर्सांची सार्थक जिणी तिची. उंचले विचार मागणें तिच्या जिविताचो गुट. हाताक हात दिवन सांगाता वावुरची पतीन. मैपासी आवय, हास्त्या वादनाची आजी, जबाबदारीची माय, कुटुंबाच्यांक आदरसून सुदारसून वरची मोगाळ व्यक्तीचो जागो घरांत रितो जाला तें खरें. ती ह्या संवसारी नदरेन अंतरल्यारी तिणें जियेल्लीं तत्वां, शिकयल्लीं मौल्यां, दाखयल्लो मोग, तिचो त्याग आदर्शां अमर. ती आमचे मोदें आदर्श तरी आमच्या काळजान मनान जियेता. तिच्या एक विशिश्ट स्वभावाचो हांव आज उल्लेख करूंक खुशी व्हरतां. तिणें कोणाक पुरा दुखयलां. तिच्या जिविता अवधेन तांचे लागीं बोगसाणें मागलां. मोगाच्या मामाक, विजय, रायना आनी सोनू, फादर विशाल, तुमकां बुजोवंक म्हजे लागीं उतरां मेळनात. कुटुंबान तिणें आपणायिल्लो जागो रितो जाला खरें. ह्या वखदा हांव तुमकां बुजवण पाठयतां. तिच्या कुटुंबाच्यांक आनी मोगाच्यांक सांतवान पाठयतां. म्हजें झूज हांव बरें झुजलां. शेवट पर्यान म्हजी दाव हांव धांवलां. म्हजो बावट हांवें सांबाळ्ळा. आतां नितीवंतपणाचो मुकूट म्हाका तयार दवरलेलो आसा. ससनाचो विशय दी तिका ये सोम्या. निरंतर प्रकाश तिचेर फांको दी. समाधानान ती विशेव घेवन दी. आमेन. कळवणी. तिच्या हप्त्याचे मीस 18 तारीखेक सोमारा दवरलां. तुमकां सर्वांक मोगाचें आपोवणें आसा. आतां फादर 18 तारीखेक सोमारा 9 वरार दवरलां. आतां फादर विशाल आपल्या आवय विशीं तशेंच तुमकां उपकार बावुरचीं ताचीं बोगणां उसारतलो. मोगाच्या भाव भयणीनो, म्हजी कोंकणी इल्ली तितली बरी ना. हांव आफ्रिकांत आसल्यान म्हाका इल्ले रजरेतान इल्ले कश्ट मारतात. पूण हांव एक मोठ्या रितीन वोट ऑफ थँक्स दिवंक वाशेतां. पयल्यान पयलें हांव आमच्या मनादीक विगार बाब फादर ऑजवर्ल्ड मोंतेरो हांकां देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक म्हळ्यार हांव 4 वर्सां पयलें गेल्लो. मागीर 4 वर्सां हांव पाद्रा म्हाका वळख नातली जाल्यार ताणें म्हजो नंबर आनी पुरा सोदून काडून हांव म्हज्या मम्मी उठूक 1 म्हयनो आस्पत्रेंत आसलो. ताणें नंबर सोदून काडून म्हाका ताणें कॉन्टॅक्ट केलें आनी म्हज्या विशयान तो विचारनासलो आनी इगर्जेन सदां मागोन आसलो. हांव तुमकां मस्तो देव बरें करूं म्हणटा फादर ऑजवर्ल्ड मोंतेरो तुमच्या त्या मोगा खातीर. दुसरें उपकार बावडटा फादर आल्बान डिसिल्वाचो. तांणी ह्या मिसा वेळार अपुर्बेचो शर्माव दिवन आमकां एक नवो संदेश आमकां ताणें दिला. आनी हांव उपकार बावडटा सर एसव्हीडीचे पाद्रापांचो, विशेश तरान एसव्हीडीचे
communities हांगा किरांत Father Rector George, Father Olvin, Father Cyprian, Father Melvin आणि पाद्राप मुलकीचे पाद्राप विशेष तरेन फादर मॅक्सिम आनी सर पाद्राप आज हांगासर आयल्यात. सुमार जाण पाद्राप म्हाका ते मेळोंक आयिल्ले मामीक मेळोंक आनी आतां बुजवण दिवंक आनी आयिल्ले. हांव सगळ्यांक पाद्रापांक हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी फादर डॉनाल्डाकी देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच सर धर्म भयणांचो विशेष तरान किरांतल्या आनी किनिगोळ्ळीच्या बेतानी सिस्टरांचो थंय येवन आमकां आमचे खातीर मागलें, मामी खातीर मागलें, तिच्या खातीर तिका बुजवण आनी प्रत दिली. हांव तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. हांव विशेष तरान देव बरें करूं म्हणटा फादर सीबी म्हणून. फादर सीबी हांगासर ना, तो केरळ असो म्हजे वटूक माडागास्कारांत वावर करता. तो रजेरा आसलो, तो घरा येवन मेळोन गेलो. तो ताका हांव उपकार बावडटा हांगा येवन आमकां बुजवण दिल्ल्याक. हांव उपकार बावडटा फादर मुल्लस हॉस्पिटलचो आनी स्टाफ मेंबर्स, तशेंच विशेष तरान फादर जीवन आनी सिस्टर नॅन्सी आनी सिस्टर जुवाना. तशेंच हांव उपकार बावडटा कॉन्सेटा हॉस्पिटलाचो सिस्टर जिविता आनी स्टाफ मेंबर्स सगळ्यांनी. तांणी म्हज्या आवयचो भोव अपुरबायेन तिची सेवा केली. तिका जाय जाल्ल्या बरी तिका वखदां दिवन तिका बऱ्या तरान पळयलां आनी बुजवण दिल्या आनी म्हाकाय बुजवण दिल्ली. हांव तुमकां उपकार बावडटा तुमचो आनी तुमचेर हांव देवाची दयाळ आशिर्वादां मागतां. हांव उपकार बावडटा आमचो मोगाळ उपाध्यक्ष रोहन डिकोस्ता ताजी फॅमिली. ताणें म्हाका हांव आस्पत्रेन आसतना फोन करून ते दाळा तो म्हाका विचार नासलो आनी तो येवन मेळोंक आशेतालो, पूण ती आयसीयूंत आसल्यान सकाळांक वचोंक जायनासलें. तशें जाल्यार तो म्हाका फोन करून विचारनात आसलो. हांव ताका विशेष तरान ताजो उपकार बावडटा. आमचो गुरकार मिस्टर रिचर्ड साल्डाना आनी सर शेजारची वाड्याघरां, विशेष तरान आमच्या घरा कडची जोसेफ आनी फॅमिली, प्रकाश, शालिनबाई, ग्रेसीबाई, हेलेनबाई आनी सगळां आमची घरा कडची. ह्या मरणाच्या वेळार आमी तेगांच घरां आसल्या. तुमकां घरा कोणी बायल मनशां ना ते जाल्यार आमचे घरांत आनी येवन सुदारसून आमकां सर तरान आमकां हेल्प केलां. आमकां जेवण हाडून आनी सर तराचें वेवस्था तांणी करून आमकां हेल्प केलां. हांव तुमकां मस्तू देव बरें करूं म्हणटा. देव तुमचेर विस्नार ताजी बेसांवां घालून दी आनी 100 वांट्यांनी तुमकां बेसांवां दिवन तुमच्या काजाऱ्या जिवितांत तुमकां बरेंपण तो लाभूं दी म्हूण हांव मागतां. हांव उपकार बावडटा सायमन्स अंडरटेकर्स, फोटोग्राफर मिस्टर जेराल्ड जेरी आनी यूट्यूब सिधा प्रसारण केल्ल्या प्रकाश आनी फॅमिली. हांव तांचो उपकार बावडटां. आनी लास्ट बट नॉट लिस्ट हांव उपकार बावडटां आमच्या सर कुटुंबाघरांक, पिरगसघरांक, तशेंच विविध जाग्यांनी ह्या वेळार मरणाची लायव्ह पळोवन तिच्या आत्म्या खातीर मागल्यांक आनी विशेष तरान ती सीक पडुल्ल्या वेळार सुमार जाणांनी तिच्या खातीर मागलां. सगळ्यांनी फोनाक करून आनी सगळ्यांनी मागलां. हांव सर्वांकी तुमकां देव बरें करूं म्हणटा आनी देव तुमचेर सगळ्यांचेर विस्नार ताजी आशिर्वाद घालूं आनी तुमचे सांगाता सदांच आसूं म्हूण हांव मागतां. देव बरें करूं सगळां. उबे रावया. मेल्ल्या कुडीक मत्येक लावंस कायदो भगवंताचे सल्ले प्रमाणे पालतना तेनी देवाक विस्वासून प्रार्थुया. ह्या आमच्या भयणीची आमी मात्येक लायता ती विनाशी कूड सिरेस्पर भक्तांच्या बरबाक पुन्हा जिवंतपणान अविनाशी करूं आनी तिचो आत्मा भगवंताच्या जम्यांत मेळो अशें
मरणाच्या जालांतली आनी पथकांच्या पासांतलो सोडून बापा लागीं राजी जावन बऱ्या कवल्याच्या खांद्यार सस्नीक रायाच्या परिवारांत निरंतर वैभव आनी भगवंत असो सांगात तिका फावो जावं. पागेवंतानो तिच्या दारात येया, सर्वेस्पराच्या दूतानो तिका मेळोंक येया. अज्ञाक तिच्या स्वागत दिवून परमेश्वरा अधीन तो करा. तुका आपयलो जेजू, तुका स्वागत करू. अब्राहमाच्या गोपाळ देवदूत तुका वरून पावो. सस्नाचो विशेव सर्वेस्परा तिका लाभय, आनी निरंतर प्रकाश तिचेर फांकय. देवाच्या पागेवंतानो तिच्या दारात येया, सर्वेस्पराच्या दूतानो तिका मेळोंक येया. अज्ञाक तिच्या स्वागत दिवून परमेश्वरा अधीन तो करा. बोय दयाळ बापा, आमचो भयणीचो आत्मो आमी तुज्या अधीन करता. क्रिस्त ते मेल्या सगळ्या बराबर निमाण दिसा क्रिस्त संगता पुन्हा जिवंती जातली म्हूण ते भरवशान आमी पातयता. ह्या विनाशी जिवितांत तुज्या सकर्णीक सबाधन्यान तुवें भरले. अशें तुज्या उदात मनाची आनी क्रिस्त ते भक्तांच्या एकवटाची खुणा आमकां दिली. देखून आमी तुका दिवन वाचता. सर्वेस्परा आमचे प्रार्थना थंय काकुतीन मानून घे. तुज्या सकर्णीक सर्गींचे दारां उगड आनी आमी ह्या संवसारांत आजून आसां ती वार्ताच्या उतरांनी एकामेकाक बसोवन दिश्टी कर. अशें क्रिस्त सभे पावोवन तुज्या संगता आमच्या भयणी बराबर आमी सगळीं सदांकाळ जियो क्रिस्तमच्या समिया वरवीं. आमेन. आतां आमी निकेपाच्या जाग्याक पुरुशेवार या पयलीं गुरी सुसोंदी आनी मुखल्या दरवाट्यांतल्यान वचून थंयसर पुरुशेवाक दयाकर मेळ्ळा. पुरुशेवार गेल्यार सब्बी दिसता. गीत देवदूत तुका वैकुंठान घेवन व्हरू, तुज्या येण्या वेळी रक्षसाक्षी तुका स्वागत करू. आनी सर्गींच्या जेरुसाल्या शेरा वरून पावो. पवित्र
प्रार्थना. सुम्या जेजू क्रिस्ता 3 दीस फोंडान विशय घेवन तुजेर विश्वास दवरतल्यांचे फोंड तुवें पवित्र केले. अशें जरी कुडी निकळपूंक ते उपकारता तरी पुन्हा जिवंतपणाचो बरवस वाडयतात. हे आमचें प्रार्थना मानून घे. ह्या फोंडांत तुज्या साकरणीक शांत विशय मेळो. तूं आमचें पुनर्जिवंतपणान जिवीत देखून तिका पुनर्जिवंत करतस तुज्या मुखामळाच्या उसवाडांत ससनाक प्रकाश भोगूंक तिका पावय. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमच्या भयणीक ह्या जिवितांतलो आपणा सशी देवाक आपयली देखून मातयेची केल्ली तिची कूड आमी मातयेक लायता. पूण मेल्यांतलो प्रथम जिवन जाल्लो क्रिस्त आमची विनाशी कूड आपले कुडी सारकी विनाशी करतलो. देखून आमच्या भयणीक सुम्याचे अधीन करुया. सुमी आपले शांतीन तिका वेगळो आनी निमाण्या दिसा तिची कूड पुनर्जिवन करू. आमच्या भयणी पासून आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ता लागीं आमी प्रार्थया. ताणें म्हणलें हांव पुनर्जिवंतपण आनी जिवीत. म्हाका सतमानता तो मरत जाल्यारय जियेतलो आनी म्हजे थंय जियेता आनी म्हाका सतमानता तो ससनाक मरचो ना. लाजरसच्या फोंडातूं रडलोय सुम्या आमची दुकां पुसून काड. तुवें मेल्ल्यांक जिवंत केले. आमच्या भयणीक सासणीक जिवीत दे. आपले पाप रडलेल्या स्वराक तुवें सर्ग बसयलोय. आमच्या भयणीक तुज्या राजांत घे. आमच्या भयणीक पवित्र स्नाना वरवीं नितळ केले आनी पवित्र तेलान तिचेर मोर मारले. तुझ्या भगवंताच्या जमियांत तिका एकठांय. आमच्या भयणीक तुझ्या कुडी रक्ताच्या पवित्र जेवणान पोसले. तिका तुझ्या सर्गीच्या जेवणाक बसय. आमच्या भयणीच्या मरणा वरवीं आमी समेस्त दुखेस्त जाल्या. भवार्थाच्या बुजवणेन आनी सासणीक जिविताच्या बरवशान आमकां धैर्य दे. सुरेस्परा आमी तुजे आमच्या बापा तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज संभाळून तुझी खुशी सदांच आशीष संसारांचा. आमचो दिसपट्टो रास्त तुमकां दी आनी आमचे सुटेल्या आमची पात्रां मदत आनी सर्वेस्परा आमी तुज्या लागीं प्रार्थना. तुज्या मेल्ल्या साकरणीची काकूळट कर. आपल्या करण्याची शिक्षा तिका दिवं नाका कित्याक तुजी खुशी पाळोवंक तिका मन आसले. खऱ्या भावार्थान हांगा तिका भावार्था थंय एकवटली. तेच परी तुजे काकुतीन सर्गी देवा दुताच्या वरांत तिका स्वागत मेळो. क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. देवा तूं भक्ती भरीत मागण्यांक कान दिताय. आज भक्तीनी केपेल्ल्या ह्या तुज्या साकरणीक सेलेस्टीन डिसोजाक विसलेल्या सांगाता सर्गीच्या सुखांत वांटला पळय. क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. तुझी खुशी
तुझे घरी